नमस्कार. येवकार तुमकां. चवथ तशी येवपाचीच आसा, पूण चवथीच्या पयलीं आमच्या गांवांत हेणी खास करून केप्यां आसूं, सांग्यां आसूं किंवा सावड्ड्या आसूं किंवा कांय जाग्यांनी नॉर्थार एक गजाल सगळ्यांच्या नदरे मुखार आसता आनी सगळ्यांचें लक्ष लागून आसता, ती म्हणजे लॉटरी. आतां ही लॉटरी म्हणजे एक्चुअली आसता तें कुपन, जेका लागून मनीस कंट्रिब्यूट करता. गणेशोत्सव मंडळ जे गणपती पुजता किंवा सार्वजनीक गणेशोत्सव करता तांच्या वतीन हे लॉटरीचें एट्रॅक्शन हें आसता की लॉटरीन फर्स्ट प्रायज कितें हाजेर सगळ्यांची नजर आसा. फाटल्या फावटी पयलें आमी फ्लॅट सुद्दां फर्स्ट प्रायज जाल्लें. ह्या फावटी कितें आसा आनी ह्या फावटी कितल्यो लॉटरी छापल्या, पर लॉटरी कितल्यो पडटले आनी फाटल्या फावटी कोणे कोणे प्रायजां व्हेली हें जाणा जावन घेवपा खातीर आमी आयिल्ले आसा सार्वजनीक गणेशोत्सव मंडळ सावड्ड्या. पोरूय आयिल्ले आमी आनी वार्षिक पद्दती प्रमाणे परत एकदां आमी तांकां मेळटले आनी जाणा जावन घेतले ह्या लॉटरी विशीं खंयची प्रायजां आसा आनी कितें आसा. जशें तुमकां सांगलें आमी मेळटले जाळवंडार ऑर्गनायझर्स ऑफ दीस लॉटरी. आमचे बरोबर आसा मिस्टर सहकारी. तुमचें फर्स्ट नांव कितें? वासुदेव सहकारी. वासुदेव सहकारी. तुमी अध्यक्ष आसा आमचं सावड्डेम सार्वजनीक गणेशोत्सव मंडळ सावड्डेम ताजे. प्रसादाक आमी लास्ट टायमूय मेळिल्ले आनी एवरी टायम मेळटा. सो सद्या ह्या फावटी फर्स्ट प्रायज आय थिंक अध्यक्षा कडेन पयलीं विचारया. फर्स्ट प्रायज ह्या वर्सा आमी फर्स्ट प्रायज दवरला BMW हां आणि सेकंड प्रायज ऑडी आसा आणि त्याच प्रमाण टोटल आमचे 15 फोर व्हिलर आसा. 15 फोर व्हिलर. टोटल प्रायजां कितली आसा? टोटल प्रायज आमची आसा 45. 45 प्रायजां हय, आसा. हय. राव हे मातशें एक घेतल्यार जाता? हय. मातसो घेता पळोवपाक. सो जे मागीर म्हाका विचारतले हांव विकतें अजून घेवना, तुमकां हांगाच्यान विकत घेवचें पडटलें. नाजाल्यार खुबशे जाण म्हणटा अरे बूक तुजे कडेन आशिल्लो म्हणटकीर तूं घरा घेवन गेलो काय हय, म्हणून. बरोबर. ओके. फर्स्ट आसा BMW, हय सेकंड ऑडी, हय थर्ड आसा टॉयोटाची इनोवा हायक्रॉस, मागीर MG विंडसर, स्कॉडा. स्कॉडा. तुमकां पार्ट आसा जाल्यार सांगा आमकां फुडें. ना सगळे पार्ट ना. सगळे पार्ट ना. टोटल 15 फोर व्हिलर आसा हां आणि 15 टू व्हिलर आणि बुकां खातीर आमची 15 प्रायज आसा 10,000ची. ओके. सो बुका खातीर म्हाका कळूना हें. आमी फूल जर बूक जर काडलो ताजे वयर आमचो एक सिरियल नंबर आसता, हां तो आमी काडटले. तो जर लागलो जाल्यार 10,000 प्रायज आसा. अशी तशें आमची आनी 15 आसा. आसा. अशी 15 प्रायज आसा. म्हणजे ते एक प्रायज वेगळें. हय तें प्रायज वेगळें. म्हणजे फूल बूक व्हरतलो जाल्यार सुद्दां रेसीन आसा. हय रेसी आसा. हे मेळनाल्यार ते मेळपाक तें शकता. मेळपाक शकता. आयडिया तुमी काडटा दिसता मेजर. अशी एक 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 वेगळ्यो आयडिया आमी काडटात. पुरो फ्लॅट तुमी काडिल्लो? आमी काडूं नाशिल्लो, आमी फ्लॅट काडूं नाशिल्लो. पूण आमची ऑडी आशिल्ली. ऑडी आशिल्ली फर्स्ट प्रायज प्रायज. ऑडी. हय ओके. सो सद्या प्रायज म्हाका दिसता वाडत आसा. हय हय आमचें आतां फुडलें वर्स 50वें वर्स, हां ताका लागून आमची आतां वाडत आसा. पोरू आमची 10 आशिल्ले फोर व्हिलरी, हां. अंदू 15 आसा. फुडल्या वर्सा हाजे पेक्षा वेगळें कितें तरी आसतलें. सांगपाना तुमी ना आतां. आमी तो वेळ आयलो की मागीर आमी तें डिक्लेअर करता. पूण आमची तयारी आतां चालू जाल्ली आसा. 50व्या वर्साची तयारी आमची चालू जाल्ली आसा. कशें स्वर्ण महोत्सवी वर्स आसता तें मोठ्या दबाज्यान आमकां करपाचें आसा. ताजे खातीर आमी आतांच आमी ताजो पायो घाल्लो आसा. ओके. सो आमी प्रसादा कडेन उलया. प्रसाद मातशें आमकां पयलीं दाखय लॉटरीज बी. तुमी हे सर सॉरी लायनीन लावया. आनी हांवें हात लायिल्ली समज राव नंबर पळोवया. हो नंबर रिकॉर्ड करून दवरा. हो समज आयलो जाल्यार हांव लकी. नेक्स्ट टायम खंयच्योय लॉटरी मागीर म्हाज्या हातानूच घेया. 086258 086258 हेका जर फर्स्ट प्रायज मेळ्ळें जाल्यार थोडे म्हाकाय बी हाडून दिया. ओके. सो ह्यो लॉटरीज. सो 400 रुपया पर लॉटरी केला. ओके. 400 रुपया पर लॉटरी केल्या. 4,000 रुपीज बुक. 4,000 बुक एक पुस्तक. आनी पुस्तकां व्हरपा जाता? हय हय पुस्तकां व्हरपा जाता. आतां पुस्तकां भायर पळय सांगिल्लें तशें ताणें अध्यक्षान सांगलें तशें नंबर आसा. हाका सुद्दां प्रायज आसा. ओके. एकाय प्रायज आसा? हय हय म्हणजे समज पुस्तक व्हेलें तुवें हय आनी तुका कांय प्रायज लागूं ना, पूण पुस्तकां प्रायज लागले जाल्यार
ते 10,000 मेळटले कॅश 10,000 मेळटले हय, हय. आनी हो 4,000 पडटा हय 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 म्हणजे 6,000 प्रॉफिट जालें हय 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 बसलेले हय जाग्याचे ओके ओके ही आयडिया तुमचीच काय कितें फर्स्ट टायम नाल्यार कितें जाल्लें लोक काडटा इतली सोड त्यो हां मागीर थोड्या लागना थोडे निराश जाता हां सो एक म्हणलें मातसो एक्सायटमेंट हाडपा एक रेशो वाडोवपा एक हय केलां म्हणजे मागीर हें लास्ट एनावन्स करतले दिसता तुमी हय ही लास्ट काडटली बूक प्रायस लास्ट काडटली म्हणजे समज म्हाका काय लागून ना हय जाल्यार मागीर Last एक chance लास्ट आसा. एक चान्स आसा ओके सो ह्या तर सगळ्यो गाडयो बिडयो आसा पळय न्ही जो तुमी ऑलरेडी हाडून दवरलेले आसा हय हय सगळ्यो हाडल्या गाडयो सगळ्यो आमचें लॉटरी इनोग्रेशन जाल्लें हय 12 तारखेक हय त्या दीस आमी सगळ्यो गाडी डिस्प्ले केल्ल्यो ओके आनी त्यो हाडून आमी सद्या आमचे हॉल आसा थंय हाडून पार्क केल्ले आसा सद्या सावड्डे तिस्कार आयल्या दिसती पडटल्यो हय सावडे दिसकार आयल्यार मेळटल्यो प्लस आमचें आतां माटवालचें काम चालू आसा थोडे दिसांनी हांगा घालतले पावसा खातीर आमी मातशें स्लो केल्लें आं. आतां हांगा हाडटले गाडयो आनी हांगा हाडून डिस्प्ले हय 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 एक मिनीट गाडयांचे बद्दल अर्देच उरलें आमचें ओके सो BMW ऑडी टॉयोटा इनोवा हायक्रॉस MG विंडसर हय स्कोडा कुशा टाटा सिएरा हय महिंद्रा थार होंडा इलेवेट हय सुझुकी विक्टरीस हय रेनो डस्टर हय स्कोडा कायलॅक सुझुकी फ्रॉन्क्स सुझुकी डिझायर हय हुंदाय i10 हय रेनो कायगर हय आनी त्यान भायर आसा वेस्पा 5 आसा 5 हय विदा ह्यो इलेक्ट्रीक हय बायक इवी EV आसा हय आनी हिरो डेस्टिनी ह्यो कितले आसा इवी 5 आसा पांच टोटल आसा. 15 आनी फर्स्ट प्रायज आसा पळय ते EVच आसा हय इवी दवरला न्ही सद्या इवी आसा इवी जाल्यार क्रेज आसा अल्टरनेट फ्युएल लायटीक लायट चार्ज कर आनी जाय तितलो घेवन भोंव बॉल्सान पेट्रोल घालपाची गरज ना ओके आता तुम्ही काढलो तर दुसरो लकी नंबर आसतलो हो सेकंड एका ऑडी मेळटा जाल्यार ओके सो पोरू जी हें जाली पळय न्ही ती एक प्रोफायल सांगा म्हाका म्हणजे खंयच्या बॅकग्रावंडाच्या लोकांनी जिखली हें इम्पॉर्टंट आसा म्हणजे जेचे कडेन ऑडी घेवपाची कॅपेसिटी आसा ताका समज ऑडी जिखली किंवा जेका ऑलरेडी BMW घेवपाची आसा जिखली जाल्यार लोक व्हडलें दिसना पूण जे गरीब मनशाक जेका स्कुटर घेवपा जाय 400 रुपयान स्कुटर मेळ्ळी अशें जाल्लें आसा हय तशें जाल्लें आसा हे सामके गरीब लोकांक सुद्दां आमची स्कुटर लागिल्ली आसा हांगा एक प्रोफायल पळयलें न्ही जाल्यार हांगा चडशे अशें म्हणजे पयलीं मायनींग डिपेंडंट आशिल्ले आनी आतां तशें उदरनिर्वाहाचें चड साधन ना खुबशे जाण पणजे मडगांव बी शिफ्ट जाल्ले आसा सो प्रोफायल पळयत जाल्यार हांगा मिडल क्लास आनी लोवर मिडल क्लासाचेच लोक आसा तांकां ही प्रायजार लागतकर चड उमेद आसता न्ही हय आतां लास्ट इयर कितें जालें फर्स्ट प्रायज आमचें ऑडी आशिल्लें हय ती एक सर्वसामान्य मनशाकूच लागिल्ली हां सामकें ओके सो ताणें ती मागीर आमकां दिसता कोणा सेल केली हां पूण ताका मेन ताका लागली मेन ताका लागिल्ली ओके काले गांवचो हां आनी मागीर ताणें खंय मागीर ती सेल केली परत परत रिपीटूय लागता खुबशे जाणांक लागता आतां कितें जाल्लें पयले वर्स म्हळ्यार आमची फर्स्ट प्रायज आमी टाटा सफारी दवरिल्ली हां ती मोल्या एक अजय गांवकार म्हणटा आमचो फ्रेंड ताका लागिल्ली हां सो लास्ट इयर ताका एक बायक लागल्या परत हय परत लागली आनी ह्या वर्सा ह्या वर्सा तो एडवान्स पयशे दिवन सर्ती घेवन गेला आतां पयलीं लागिल्लो पोरूच लागिल्लो पयशे दवर म्हण आपल्याले ओके आतां तुमचे ह्यांचे हे खंयची सर्त जर हें करता जाल्यार मंडळ आसता तें म्हत्वाचें आसता हें तुमचें बॅकबोन आमी पयल्यार खुबशे जाण पोरूय बी आशिल्ले तेंचे बद्दल मातशें सांगा आतां हे सगळे आमचे बसल्या ते हो गौरीश नायक हां कमिटी मेंबर हो रणजीत नायक हय हो प्रदीप देसाय हय हो प्रवीण कुडाळकर हां प्रितील देसाय यतीन कुडाळकर रोहित विनोडकर आनी सुभाष नायक हो आमचो ज्येश्ठ म्हाका मेंबर दिसता पोरू आमी मेळिल्ले इफ आय एम नॉट आनी हो श्रीकांत नायक हे सगळे आमचे कमिटीचे मेंबर हां आमी अशें भायर कोणा दिवना कमिटी मेंबर कमिटी आमचे भितर आउटसोर्स बी तशें कांय ना कांय ना, एजन्सीक दिला बी कांय ना आनी सगळें जेन्युइन सारकें हय जेन्युइन सेटिंग बिटींग कांय ना कांयच ना सगळे लायव्ह ड्रॉ कांय प्रॉब्लेम ना आनी वयल्यान अशें डेप्युटी कलेक्टर मामलेदार असले मनशां हाडून आमी ड्रॉ काडटात सो खंयच्याच परिस्थितीन अशें ना ना तशें कांयच ना ना न्ही 49 वर्सां जालीं आमच्या मंडळाक तशें वचून बरें कसलोच डाग ना आमकां 50 वर्साचो इतिहास म्हणटा पळय न्ही म्हाका दिसता आसा कोण हांगा जे सुरवातेक तेन्ना गणपती हांगा पुजताले तेन्नाचे आसा हांगा मदीं कोण जे ज्येश्ठ म्हळ्यार सुभाष नायक आसात
50 वर्सां जाली हय, 50 वर्सां जातलीं आतां. जातली हांव लायता तुमकां म्हणटकर आमकां सांगा पळय थोड्यो गजाली 50 तुमी कितल्या वर्साचे आमी जवळ जवळ हांव जवळ जवळ 25 वर्सां जालीं आसा पळयता. हय. 50 वर्सां फाटीं कोणें सुरू केल्लो हो? आमचे आसा ते थोडे आमगे ते एक्सपायर जाल्ले कडेन हां आनी एक दोग जाण आसात. हां एक दिलीप नायक आनी दुसरो गांवकार रामकृष्ण गांवकार अशे एक 5-6 जाण आसात. जे पयलींच्यान आसा पयलींच्यान आसात ते. म्हजो डॅडी बी आशिल्लो फावंडर मेंबर हां. एक्सपायर्ड जालो. ओके पण कितें कॉन्सेप्ट कितें आशिल्लो हांगा पळय एक तरी तेन्ना तो पुण्या जालो सार्वजनीक गणेशोत्सव तेन्ना जाताले लोकांक एकठांय करप तें ब्रिटीश टायमाचेर जालें सो पोर्तुगीज टायम जावन 50 वर्सां म्हणजे ऑलमोस्ट आफ्टर पोर्तुगीज रूल इज ओवर हांगा गणपती सुरू जाले. हय हय तें कितें आसा म्हाका तरी बापूय सांगतालो म्हाजो ते थंयच्यान पयलीं पंचवाडी वताले पंचवाडी चलत आनी थंयच्यान माडयो बी घेवन येवप आनी हांगा हें करप माटो उबारताले. माटो उबारताले चलत वचून चलत येवप खंय ते चुट्टी घेवन वताले खंय ते काळखान्याला लायट बी रस्तो बी कांय नाशिल्लो चुट्टी घेवन वचप माडयो बी हाडप आनी हांगा माटो घालून गणपती पुजताले. ओके तेन्नाच्यान अजून चालू आसा. आतां आमी सगळें चेंज केलें आसा हें. सो तेन्ना जेन्ना कॉन्सेप्ट आयिल्लो तो कित्या खातीर आयिल्लो असो काय ओगीच गांव एकठांय येवन पुजचो म्हणून आयिल्लो काय कितें तरी संकल्पना कॉन्सेप्ट संकल्पा म्हणल्यार सगळे गांवचे लोक एकठांय येवपाक एक साधनशें एक हें म्हळ्यार सगळे एक कडेन मेळटले सगळे युनिटी उरतली आनी एकूच मंडळ आमचें आसा आमी हें बी सांबाळटा आनी स्मशान भुमी सांबाळटा सो दोनी एक कंबायन करून आमी हें पुजता हें करता. ओके लॉटरी केन्नाच्यान सुरू जाली? लॉटरी 96च्यान सुरू जाली. हां ओके 1996च्यान पूण तेन्ना आमचें तें कमी प्रमाणांत आशिल्लें तेन्ना आमी 2 व्हिलरी घालताले. याद आसा तुमकां फर्स्ट लॉटरी फर्स्ट प्रायज कितें आशिल्लें तें? ना तितली म्हाका याद मारुती 800 आशिल्ली मारुती 800 म्हाका याद आसा मारुती 800 आमी ल्हान भुरगे मारुती 800 लागिल्ली आनी मनोज नायक म्हणटा एक गोवा हरमना काम आशिल्लो ताका लागिल्ली ती. मारुती हय त्या टायमार मारुती 800 म्हटल्यार ऑडी आनी व्हडली BMW गाडी तेन्ना सामकी. त्या टायमार 4 व्हिलरूच म्हटल्यार हय अरावंड 2005 दिसता तें तेन्ना आमी स्कुलां वताले. ना 21 वर्सां आमी दवरिल्ली. हय कितें खंयचे 4 व्हिलर आमी 21 वर्सां जेन्ना पूर्ण जाल्ली त्या वर्सा आमी दवरिल्ली. 4 व्हिलर आतां कॉम्पिटिशन वाडत आसा जें दिसता तुका? कॉम्पिटिशन वाडीत आसा आतां आयकलां थंय म्हापश्यां आनी खंय सांखळे येवपा आसा खंय वचत थंय मडगांव ट्रक दवरल्या कोणें हय बसी ट्रक दवरले आसा बस दवरल्या कॉम्पिटिशन आसा. फ्लॅट दवरता हय म्हाका दिसलें तुमी ह्या वाटी बंगले बिंगले दवरता ना सद्या ना मुखार आसतलो प्लॅन आमचो. प्लॉट एनी जाल्ले सावड्ड्या कोणा रावपा येवपा जाल्यार प्लॉट बिट हय दवरपा आतां अजून चिंतलें ना फुडले मिटींगेक मुखार पळोवया फुडले 50 वर्सां आमी पळयताले ट्राय करताले. 50th वर्सा आमचें ग्रँड आसतालें. ग्रँड आसता. हय हें आतां सांगता. ओके तुमचे यादीचे बद्दल तुमी ल्हानपणांत हांगा येताले हय आनी तेन्ना कशें आशिल्लें हांगा हो माटो नाशिल्लो तेन्ना दिसता. माटो नासलो आमी त्या माटयांच्याच घालताले माटो हां आनी तेन्ना हे सायडीन स्टेज घालताले आनी हांगाच गणपती पुजताले हां आनी तेन्ना पावस पडलो की प्रोग्राम बंद अशें चलतालें. भितर उदक येतालें. उदक येतालें आनी मागीर सांस्कृतीक प्रोग्राम आसताले. हय सगळे काम दवरताले हां भजन बिजन तशें सगळें हें करून करताले. गांववालेच करताले. गांववालेच करताले सगळे भुरगे एक जावचे आनी करचे अशें म्हणून आमचें हें आसलेलें हेतू आसलेलो एकवट जावची. साहेब तांकां या तुमकांय बी एक 2-3 प्रश्न विचारया कारण तुमी बी म्हाका दिसता तुमी खंयच्या वर्सा पासून आसा मायक काडटा तुमकां ल्हान आसतना सुद्दां आसा एक मिनीट तुमकां लायता हय ल्हान आसतना जेन्ना हांगा रावा तुमी हय स्कुला वतालो हांव हय तेन्ना मिटिंगेक बी आमचो रामकृष्ण जो ज्येश्ठ मंडळाचो फावंडर हें आसलो हय ताजे बरोबर येतालो हांव स्कुला वयतालो तेन्नाच्यान आसा म्हळ्यार स्टार्ट जावन 1-2 वर्सां नंतर हांव कंटिन्यू आसा मंडळ. लॉटरी विकपाक बसपा तर तेन्ना तेचे पयलीं आसा तुमी. हय हय म्हळ्यार हांव 2 टायम अध्यक्ष आसलो मंडळाचो. अच्छा सो ही लॉटरीची आयडिया कशी आयली पयलीं? पयलीं म्हळ्यार म्हळ्यार पयलीं फंड जमोवपाक एक कितें तरी खंयचो प्रोग्राम करतलो जाल्यार फंड गरजेचो आसता आनी त्या वेळार कितें जातालें अशें म्हळ्यार मंडळ सामकें शुन्यांतल्यान वयर येयल्लें म्हणजे गांवचे लोकूच सगळो हें करताले पयशे काडूनच हें करताले मागीर इल्लो इल्लो तो कॉन्सेप्ट जालो की एक लॉटरी काडली जाल्यार मातसो फंड आनी मातसो तितलो हातभार लागतलो प्रोग्राम करपाक हें करपाक तशें करून मागीर सुरवात जाली.
म्हाका एक सांग, हे आतां हे हांगा मायनींग बेल्ट, हय एक मायनींग जेन्ना सुरू आशिल्लें तेन्ना फंडाचोय प्रॉब्लेम आसपाना, कारण मायनींग कंपनी आपले CSR एक्टिविटी म्हणून आनी लोक आपले जे डिपेंडंट आसा तांच्या खातीर पयशे दिताले. मायनींग स्टॉप जाल्या नंतर चॅलेंज जाली तुमकां की बाबा हे गणेशोत्सव कशें चलोवप, फंड खंयच्यान हाडप ही? ना लोकांक कितें जालें चॅलेंज म्हळ्यार कितें जालें, लोकांले ह्या मंडळाचेर सामको विश्वास आसलो. सगळो हिशोब ट्रान्सपरंट सगळें लोकां मुखार आसता. म्हळ्यार आमी सयनूर काडटा ताजेर हिशोब सामको प्रत्येक वर्साचो, जायराती काडटात ज्यो प्रोग्रामाच्यो ताजेरूय आमी हिशोब दितात. म्हणजे आमगे हिशोब म्हणटा ट्रान्सपरंट लोकांक सामको विश्वास आसलो मंडळा विशयी सामको. की अश्यो लॉटरी काडल्यो त्यो रोखडेच सामके खपताल्यो. म्हणजे एक विश्वास आनी लॉटरी ड्रॉ बी सामको ट्रान्सपरंट, कांय हें ना. ताका लागून हय चलतालें. आमगे प्रायज अशी आख्खी गोंयभर लागल्या, गोंय भायर सुद्दां लागलेली आसा. गाडी लास्ट इयर आनी गाडी आमगे कारवार सुद्दां लागलेली आसा प्रायज. काय प्रायस कारवार सुद्दां लागला. हय लागलेली. म्हणजे कारवारच्यान लोक हांगा लॉटरी घेवपाक येता. लोक येतात हांगा. म्हणजे एखादे कारवारचे लोक पासय पळयताय आसतले. कर्नाटका, महाराष्ट्राच्यान बी येता. हय हय येतात. खंयच्या खंयच्यान आयले? म्हणजे बेळगांवचे सुद्दां लोक येतात हांगा काडपाक. आतां अंदू सुद्दां येवन गेल्यार म्हळ्यार आमकां रिजल्ट मागीर तांकां सांगला आमी युट्यूबाचेर तुमकां पळोवपाक मेळटलो, जावं स्कॅन करून लॉटरीचेर यें आहा थंय तुमकां पळोवपाक मेळटलो. अशें करून तांकां सांगलें, थंयच्यान येयल्ले ते लोक. 12 तारखेर आमचें इनॉग्रेशन जालें. त्या दीस कारवारच्यान म्हाका तो क्रेटा प्रायज आशिल्लें कारवार लागले. ताणें म्हाका सकाळीं 6:30 फोन केल्लो, लायन आसतली काय म्हणून विचारपाक. त्या दिसा आमी लायन आसपाना, तूं यो म्हणलें, सांजचो पाव म्हणलें सांगलें 5 मिनटां. आनी सांजचो येवन तो सर्ती काडून घेवन गेल्लो. सहकारी साहेब सध्या डिमांडान आसतले. तुमचे सोयरे बिरे फोन करता काय ना? हय डिमांड खूब आसा. लोक फोन करीत आसता आनी ते कितें सांगता, तूं फक्त आमकां नंबर धाड, लॉटरी धाड नाका, आमी तुका पेमेंट करता. इतलो विश्वास आमच्या मंडळाचेर तांचो आसा. लॉटरी काढून कुशीक दवर. हय कुशीक दवर, आमकां फक्त नंबर धाड. ओके. तुम्ही काढले काय ना? काडून तांकां सगळ्यांक धाडलें आनी तांणी पेमेंट पयलीं केलो. हांवें तांकां लॉटरी नंबर धाडचे पयलीं तांणी म्हाका पेमेंट केल्लो आसा. सो हे थोडे दीस म्हाका ते फोन बीन घेवपाक तुम्ही फाटी फुडें सरतले. फुडें सरना, कोणाले मिस कॉल आयल्यार सुद्दां इमिजिएट ताका हांव परत करता. ओके. टोटल लॉटरी कितल्यो छापल्या हांगा, आनी जर आमी एवरेज पळयत जाल्यार एका बुका फाटल्यान किंवा एका हेज्या फाटल्यान एवरेज कितें आसतली प्रायस टू लॉटरी? टोटल आमी 1,20,000 सर्ती छापल्या आनी प्रायज आसा आमची 45. ओके. सो एवरेज काडूनच जाय. एवरेज काडून मागीर काडया कॅल्क्युलेटर वचून. 1,20,000 डिवायडेड बाय 45 इज इक्वल टू कितले? ओके. तो मॅथ्साचें बरें आसा, तेणी आतांच काडा, मागीर आमी घरा वचून कॅल्क्युलेटर. मेन म्हणटा ते गणेशोत्सव हांगा सेलिब्रेशन जाता. ह्या फावटी प्रोग्राम्स कितें आसतले ते सांग. अंदू आमचो गणेशोत्सव 12 दीस आयिल्लो आसा. अनंत चतुर्दशी 12 दीस आसा. 12 दीस आमचे भरगच्च कार्यक्रम आसतले. तातूंत भितर आमचे आध्यात्मीक धार्मीक सगळे ते विधी आसता. आमचे ऑर्केस्ट्रा म्हणा, नाटक, कॉम्पिटिशनां, वेगवेगळीं कॉम्पिटिशनां, सगळे तरेचे भुरग्यां खातीर मागीर बायलां खातीर वेगवेगळीं कॉम्पिटिशनां आमी अंदू घेवपाची आसात. आनी तांकां आमकां ऑल गोवा आसा ती आमकां भरभरून आमकां प्रतिसाद मेळटा. ओके. वेगवेगळी कॉम्पिटिशनां. तुमगेर कितले दीस चवथ? आमगेर चवथ 5 दीस. तुमी येवपाचे. तुमी पावता काय घरा कडेन? म्हाका दिसता पुजा करून हांगा धांवन हय हय हय. आनी मागीर दनपारचे भजनाक बी? दनपारचे भजन आरती सगळें आसता आमचें. घरा कडेन काय हांगा करता तुमी? ना, हांगाय आसता आनी घराय आसता. हांगा पयलीं करता आनी मागीर घरा कडेन वता. तुमकां दोनदा प्रसाद खावपाक मेळटलो. ओके. सो आमी हाच्या नंतर वचुया आनी आमी गाडयो खंय डिस्प्ले आसा ते पळोवया. म्हणजे जेंकां ही पासय पळयल्या उपरांत बूक करपाचें आसा तांकां गाडयो पळया, स्वता पळया. सगळ्यो आयल्या काय थोड्यो येवपाच्यो आसा? चडश्यो कोणे गाडयो. फक्त आमची फस्ट एक BMW आयिल्ली, ती आतां 1 तारखेक येतली. BMW ना परत. तुमी पयली डिस्प्ले काडून दवरलेली? हाडिल्ली शोरुमान दवरून? हय हय हय. कित्याक आमी जागून आशिल्लो, सो थंय व्हरून दवरली. सो आमी सद्या वता गाडयो पळोवपाक. हे 2-4 दिसां भितर तांचो हांगा माटोव जातलो आनी आयडियली माटोव जाल्या उपरांत तुमकां सावड्ड्या तिस्काचेरूच गाडयो डिस्प्ले दिश्टी पडटल्यो. सो सद्या आमी वच पळोवया गाडयो.
सो फायनली आमी आयले हे सार्वजनीक गणेशोत्सव मंडळ सभागृह सभागृह. तुम्ही बांदिल्ले हय आमी बांदिल्ले ओके व्हडलें आसा हें पळोवंक हय गेल्यार. 800 लोकांची कॅपॅसिटी आशिल्ली आसा ते बसपाची आनी हांगा फंक्शनां बी जाता हय फंक्शन जाता लग्न जाता बाकीच्यो मिटिंगो जाता आनी हे सगळें जे सार्वजनीक गणेशोत्सव मंडळाक जो हे येता देणगी येता हय हय त्या पयशांतल्यान बांदलेली हय त्या गजाली. पयशांतल्यान बांदिल्ले लोकां खातीर सुविधा गाडयो आसा ओके डिझायर सद्या टेम्पररी लायल्या तुमी हय टेम्पररी आयल्या आनी फाल्यां म्हळ्यार त्यो आमच्या मंडपा कडेन मंडपान मांडव वतले. घालप चालू आसा ही फ्रॉन्क्स दिसता म्हाका न्ही फ्रॉन्स स्कॉडा स्कॉडा इती कुशाक काय लागती काय लाग ओके सो फाटल्यान- जेंका लोकांक कलर खबर ना तेंचे खातीर म्हणजे तुमची खास कलराची गाडी आसा जाल्यार तुमी लॉटरी चड करून घेवपाची तुमकां जर तांबडी कलर कायलॅक जाय जाल्यार किंवा हो कलर बेस्ट एक्चुअली आं तेजेर कांय दिसना स्क्रॅचीस पडले जाल्यार दीस इज युनिवर्सल कलर हांवें मातशें एडवर्टायजींग करता तुमच्या गाडयांची ओके हॉलान ओके सो तशें वचचें पडलें सो हो हो आमचो हॉल आसा ओके सार्वजनीक गणेश लग्न मुजी लग्न चड जाता हांगा हां व्हडलो हॉल आसा न्ही हय हय आनी फाटल्या वटेन ती जेवणाचे बी जेवणाची जेवणाची फाटल्यान दवर ओके ओके सो हय दोनी चालू आसा सो फाटल्यान जेवणाचे हे जेवणाचे हे सायडीन हांगा हो सगळो हॉल आसा आमचो 800 लोक बसता 800 लोक बसता ओके आनी स्टेजी आमची बरी व्हड आसा हांगा हे प्रोग्राम बी जाता काय ना गॅदरिंगा बी गॅदरिंग बी हांगा जायना पूण अशें कॉन्फरन्स मिटिंगो बी जाता हां मिटींग लग्न चड लग्न जाय बड्डे जाता 800 लोकांचो बर्थडे 800 न्ही तो हाफ करता हां मी आतां इलेक्शन लागीं पावलें म्हणून सांगू ना 800 न्ही 1000 लोकांचो बर्थडे जावचो ओके सो सो फायनली ज्या गजालीचेर लोकांची चडशी नदर आसा ती ऑडी A4 ही सेकंड प्रायस हें सेकंड प्रायस सेकंड प्रायस ओके आनी विंडसर आनी फाटल्यान पळोवन या चल रावंड मारून येवया Empowering tribal entrepreneurs in Goa. The GTEGP scheme by EDC Limited provides financial assistance to support self-employment and business ventures among tribal communities. Age limit 18 to 45 years. Project cost up to 25 lakhs. 40% capital subsidy. Margin just at 5%. Call today 7720047279. Apply today at EDC to grow your business. ओके सो ही कुशाक निळी हय हय व्हायट कलर आसा ती सियरा आनी थार आतां हे प्रसाद खंय गेलो प्रसाद प्रसाद ह्या आतां सिलेक्शन केलें पळय तूं ते लोकांक आवडटा तेच कलर सिलेक्ट म्हणजे थार कोणाकूय खुबशे जाणांक व्हायट कलर थाराचो खूब उमेद आसता ते कितें आसा आमच्या भुरग्यां भितर थार ही व्हायट सामकी कॉमन आसा हां. सो आमी सामकी मिटिंगे लागिल्ले आमकां कलर व्हायटूच जाय म्हणून आनी चडशे अंदू कशें आसा पयलीं सांगता आमचो अध्यक्ष आसा लॉटरीचो सुदीन काकोडकर आसा हां. सो तो परवरी आसता सो तो पावलो आयज सो तुमी घेया म्हणपालो सो आमी ह्या फाटी कितें आसा आमचे सगळे कंपनीचे सगळ्यो गाडी आसा एकूच कंपनीची ना सगळे कंपनीची आमी गाडी घेतली आसा ह्या फाटी BMW घेतल्या ऑडी घेतल्या ऑडी घेतल्या थारी घेतल्या मागीर टाटाय घेतल्या स्कॉडाय घेतल्या मारुती घेतल्या सगळ्यांनी ओके ती थार पळयतकर खुबशे जाणांचो जीव मातसो आडकून उरता चडशे भुरग्यां भितर क्रेज आसता ही आनी कितें आसा लास्ट इयर 2 वर्सां पळयता अशें माटवा कडेन आमी गाडी दवरताले चडशे स्कुला भुरगीं बी येवन डॅडा थार थार करून रावून चडशी सर्ती तशी गेल्ल्यो आशिल्ल्यो आमच्यो फाटल्या फावटी म्हाका ब्लॅक कलर थार आशिल्ली हय ब्लॅक आशिल्ली आनी आतां व्हायट कलर व्हायट केल्या तूं ट्रेंडा मदीं वता तर तूं ट्रेंड पळोवन हें करता ट्रेंड पळोवन करता ही विक्टोरीच न्ही हय हे सगळे लेटेस्टच आसा तुमचे कडेन डस्टर इज लेटेस्ट मॉडेलाचो रिलॉन्च केले ताणी ती ही डस्टर हां सॉरी ही डस्टर आनी ही कायगर रेनो कायगर ही डस्टर व्हायट घेतल्या व्हायट डस्टर
ओके व्हाईट डस्टर आसा कायगर आसा. तुमचें नांव सांगा. माझे नाव प्रवीण कृष्णास कुडालकर. प्रवीण कुडाळकर. प्रवीण कुडालकर. तुम्ही पॉयंट सारको काढलो. हय. गाडी जिंकली म्हणून काय ना घोव कामाक आसता. फाटल्यान बायलांक जर गाडी ऑटोमॅटीक आसा जाल्यार कितें आसा फायद्याची. तेच खातीर आमचे जर 2 गाडी आसा त्यो ऑटोमॅटीक हा. आसा. सो कोणाक लागली जाल्यार तांकां बाबा बायलांक बी लागल्यार चलोवपाकूय मेळटली. खंयची ऑटोमॅटीक आसा एक ही आसा कायगर आसा ऑटोमॅटीक आनी मॅग्ना i10 हुंडायची ती ऑटोमॅटीक आसा. दोन्ही ऑटोमॅटीक आसा. ती ऑडी बिडी ऑफकोर्स ते ऑटोमॅटीकूच आसता. हय हय. सो त्यो जाल्यो पूण हे ह्यो जाल्यो पेट्रोला भितर त्यो आसा दोन्ही पेट्रोल गाडी तश्यो. ओके. हय चलोवपाक बीन जाता तांकांय चलोवपाक मेळटा कांय ना गियर चलोवपाचें डायरेक्ट. सो हे तोय तुमी सांगले preference ताका लागून आतां बायलां घोवांक सांगतली वचून चोरची मातशें गाडी काडून म्हणून. या. हय, आसा आमच्या खातीर पण एक प्रायज आसा गाडी लागपाचे चान्सीस आसा म्हणून तशें आसा. तूं मार्केटींग बरें करता एक्चुअली. करपाक जाय न्ही कित्याक ऑल कितें आसता इतले आमी इतले सर्ती घालता तशें खपोवपाकूय आमकां तशें आमकां मंडळाक सगळ्यांक हातभार लावचोच पडटा त्या प्रमाणे आमकां करचें पडटा. स्कुटरी हाडून आसता. स्कुटरी हाडल्या ते सायड दवरल्या स्कुटरी हाडल्या ते सायड. पार्किंग प्रॉब्लम आतां पळय कशी घातल्या ते तुमकांच खबर आसा कशें येयल्या ते तुमी अशें. सो आमी आतां थंयतले आतां थंय शिफ्ट करतले आतां. ओके मागीर एकदां भायर डिस्प्ले डिस्प्ले जाले जावन पळोवपाक मेळटलें सगळ्यांक भायल्यान कोण कोण येता तांकां सगळ्यांक पळोवपाक मेळटलें. ओके सो सद्या लॉटरी म्हाका दिसता जोरान सेल चालू आसा. हय हय सद्या जोरान जाला आसा. अरावंड 70% सर्ती आमची ऑलरेडी काबार आसा. सो जे अजून पावूना तेणी मातशे बेगीन पासय पळयना बरोबर धांवून येवचे. येवचें. सकाळी कितल्यांक आयल्यार मेळटले. सकाळी तुका 7 सुमार येयल्यार सुद्दां मेळटल्यो. 7 हय आसा आमच्या मंडळी तशें आसा येवन बसतात येवन तशें. सकाळी उठपी लोक आसता. आसा स्कुला बी वचपा आसता ते येवन मुद्दाम भुरगीं बी वयतात आनी तुका लॉटरी मेळटल्यो मंडळाच्यो. रातची 11 म्हणल्यार 11 पर्यंत 7 ते रातचे 11. आसता बसले आसता. तरी आसताच. 11 म्हणसरी रावपी लोक सो कोणाक प्रॉब्लेम ना तशेंच लोक आमचे लॉटरी घेवपाक 11 पर्यंत रातचे येतात. कोण खुबशे जाण म्हणटा सावड्ड्या आतां मायनींग चलना खूब कमी जाला 9 लोक घरा कडेन वचून न्हिदता हें रॉंग तर. ना हें रॉंग लॉटरी खातीर लोक मुद्दाम येता आनी सांवड्डेच्यो ज्यो आमच्यो ज्यो लॉटरी आसा न्ही ताचेर लोकांचो विश्वास खूब आसा. ताका लागून लोक पयसुल्ल्यान सुद्दां रातचे येता. काल म्हाका एकल्यान फोन आयलो तो काणकोणच्यान रातचो 9 वरांचेर हांगा पावला. थंयच्यान भायर ना तो सर्वीस करता ताणें म्हाका फोन केलो हांवें ताका सांगलें आमी हांगा 11 पर्यंत आसता तूं यो म्हळें. आनी समजा जर तुका कोण ना जाल्यार म्हाका फोन कर म्हळें. हांव आसतलोच म्हळें ना जाल्यार म्हाका फोन कर हांव इमिजिएट येवन तुका दिता म्हणिल्लें. ओके ओके तशें सामकें तशेंच इतलें सामकें हें आसा विश्वास खूब तांकां. तशें आमचें आतां इनॉग्रेशन डे जालो आमचें कळ्ळें आमी एड बी केलो इनॉग्रेशन दीस आमचें करपाचो लॉटरी विकतले म्हणून स्पेशल कारवारच्यान लोक हांगा येवन सर्ती घेवन गेले त्या दिसा. हय ते सांगता न्ही हय तशें कारवारच्यान आयले येयले रावून लॉटरी बी घेवन गाडी पळोवन सगळें तेन्ना आमी सगळें भायर डिस्प्ले दवरलेले सगळ्यांनी येवन लॉटरी बी सगळें घेवन गेले तेन्ना. ओके पण एक गजाल आसता जे प्रसादूय म्हणटा तेका खुबश्या जाणांक म्हणजे अशें नासता की फर्स्ट प्रायज लागो. खुबश्या जाणांक जाय म्हाका डस्टर जाय. खुबश्या जाणांक आसतले की थार. आतां भुरग्यांक ऑडी परस थार मेळ्ळी जाल्यार चड खूश आसता. हे तरेचे हय कितें आसा भुरग्यां मदीं सांगपा म्हळ्यार क्रेज आसता ती थाराको आसतली. ती ऑडी आनी मातशें ते व्हडले म्हणटाले पूण ही थार म्हणल्यार सामकी सर्वसामान्य मनशाक लागल्यार चलता. आनी जशें साहेबान सांगलें तशें बायलांक दिसतलें ऑटोमॅटीक आसल्यार बरें पडटलें. ती लागल्या आनी बरी जाली. हय आपल्या मिस्टराक सांगून ऑटोमॅटीक गाडी आसा तांकां बायलांकूच बऱ्या पडटली गाडी. आनी बायक्स आसा आतां बायक्स पळोवपाक मेळटा. हांगा बायक्स दवरलेले आसा. सो ह्योय बी आतां परत येता ते फाटल्या फावटी बी बायक्स हांगा एरावंड लोकांकूच लागलेल्यो मोल्या तशी. हय हांगा म्हळ्यार हांगा आमच्या बार्देस भागात सुद्दां बायक्स लागिल्ल्यो आमचे. हां ओके बार्देसांत. बार्देसांकच लागिल्ल्यो. आमची स्विफ्ट आसा ती पोरवा आशिल्लें 7 काय 8th प्रायज तें अंजुना लागेलें. अंजुना. हय हय तो ताजे सोयरी हांगा रावता सो ताणें सोयऱ्याक कितें काडपाक लायिल्ली सो ताका लागली स्विफ्ट. सोयऱ्यांक थँक्यू म्हणटलो. हय सोयऱ्या आसलेल्याचो फायदो जालो. हय हय हय. ओके सो ह्यो बायक्स आतां हे जे दिसा लॉटरी जाता जे दिसा हे आसा Inauguration. ते दिसा इमिडिएटली ना एनावन्स करता पळय तुमी रिजल्ट लॉटरीचे तेन्ना मागीर इमिडिएटली व्हरपाच्यो आसता काय मागीर परत येवपाच्यो. 1 म्हयनो आमचो प्राज आसता. हां 1 म्हयनो दिता आमी क्लेम करपाक. तातूंत भितर आमकां जे कितें हें लागता डॉक्युमेंट्स लागता ते तांणी प्रोड्यूस करपाचे. ताजे नंतर आमी डेट फिक्स करता. सादारण आमी ती दसऱ्याचे पयलीं नवरात्रांक
अशी आमी त्यो आमी मागीर तांच्या हातांत सुपूर्द करतात. सो ह्यो आतां रजिस्टर्ड ना गाडयो, तांणी रजिस्टर करच्यो पडटल्यो, परत शोरुमान वचचें पडटलें. ना ते सगळें आमीच करतात ते, आमी तांच्या बरोबर वचून आमी ते सगळें करतात, सगळो प्रोसिजर आमी करतात. म्हणजे तुमचें काम सोंपना तर. ना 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 आमचें काम सोंपलें. आमचे ज्यो गाडयो तांच्या हाता पावसर आमचें काम चालू आसता. खुबश्या जाणांक हें इजी दिसता, तशें इजी ना तें. ना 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 खूब ते कटकटीचे आनी ताका खूब हें लागता ताका परिश्रम परिश्रम. लास्ट म्हणसर. मंडळ टॅक्स इन्शुरन्स सगळें मंडळच भरता. हां. सगळें आनी रजिस्टर करून मंडळ दिता सो सगळें. ते टिपिकली सकयल जो गाडी प्लस अमावंट प्लस अमावंट हो हाजे खातीर. हय रजिस्ट्रेशन म्हणजे एका गरीब मनशाक समज ऑडी लागली जाल्यार ते बोल्सांतल्यान पयशे घालपाक पडूं जायना, ते टॅक्साचे बिशाचे पयशे एडजस्ट करता तुमी. मागीर पेट्रोल डिझेल कितें घाल ते ताणें घालपाचें. फर्स्टवाल्याक टेन्शन ना, आमी लायट ताका आसल्या हांगच्यान घरा वच पर्यंत लागता तितलें पेट्रोल घालून दिता. तितले दिता. ओके, कारवारवाल्याकय दिता काय ना, काणकोण म्हणसर. आतां एक तुमकां दुसरें एक सांगता. एक म्हगे फ्रेंड आसा, ताणें 3 बूक काडल्या हां आनी त्या शिवाय ताणें 21 लॉटरी वेगळ्यो काडल्या. 21 ताणें कित्याक काडल्या की गणपतीचो नंबर 21 आनी ताणें कितें सांगलां आपल्याक फक्त 2 व्हिलर जाय. हां ओके. आपल्या 4 व्हिलर नाका, आपल्या म्हणटा फक्त एक 2 व्हिलर लागल्या पुरो. आनी तो जनरल म्हणजे सर्वसामान्य कॅटेगरींतलो मनीस तो, म्हजो फ्रेंडूच असो. आनी तो सांगता कितें तुका जाय त्यो लॉटरी काडून दवर. हां आनी तो आपल्या सुद्दां त्यो धाडनाका तूं, नंबर सुद्दां धाडनाका, ओके. तुज्याच कडेन दवर. मग ती लागली समज जर तुमच्या हातान फुडल्या वर्सा काडटले. ना हो विश्वास न्ही, मुख्य म्हळ्यार विश्वास. मुख्य म्हणजे म्हजेरय विश्वास आनी मंडळाचेर विश्वास आसा म्हणून ताणें अशें सांगलें न्ही. सारकें. अरे तुमच्या हाताचेरूय विश्वास असू आसूं शकता की तुम्ही हातान काढली जाल्यार ती गॅरंटेड येवं शकता. लकी मनीस म्हणून आसता पळय. लॉटरी घेवन विकत येता पळय त्यो वेगवेगळ्यो स्टोरीज आसा की कोण भुरग्याक घेवन आयलो, भुरग्याक सांगलें, भुरगो ज्या लॉटरीचेर हात दवरता तशें बी आसता. तशें खूब आसा मुद्दाम भुरग्याक घेवन येता. एक काल आनी एकले येदो ल्हान सामको भुरगो तो ताका घेवन आयलो आनी ताणें ज्या जाग्यार हात दवरलो 2 दवरलो, 2 लॉटरी काडल्यो ताणें. हां इतलो सामको भुरग्यांचेरय तांचो हें आसा म्हणून ते लकी नंबर. ओके. बायलांकय घेवन येता काय ना? येता तुवेंच काडलेली म्हणून लागली जाल्यार तूं फूल फॅमिलीकच घेवन येता. हां 4 जाणां 5 जाणां सुद्दां येवन लॉटरी काडटा. आनी आनी नंबर थोडे अशे आसा आमगेले ते आतां एक 10 जाण जर मेंबर बसल्या प्रत्येकाले लॉटरी काडटा. हां ओके. प्रत्येकाले लॉटरी काडटा त्यो. थोड्यांचे लकी नंबर बी आसता. लकी नंबर आसता. आनी आमच्या मंडळाचें थंय कितें आसा, जाय तो नंबर तुमकां थंय काडपाक मेळटा, स्वातंत्र्य आसा. ओके. म्हणजे अख्खो बूक घेवपाची गरज ना, खंयच्याय बुकांतलो एक नंबर काडपाक मेळटा. आनी समजा जर ना तो नंबर जाल्यार आमी बाबा कोणाच्या कडच्यान तो तांकां अवेलेबलय करून दिता. ओके. सो म्हणजे आतां एक बूक आसा, त्या बुकांतलो एक काडपाक शकता. एक काडपाक शकता. एक अख्खो बूक घेवपाची ना ना गरज ना ना. ना ना. आनी मागीर तो बूक पूण अर्दो उरलो, तो बूक मागीर परत आमी एक कोण जे काडटा न्ही तांचे खातीर आमी तो परत अवेलेबल तांचे करता. खातीर हें करता. सो सद्या हांवें आनी एक पयलें लास्ट विचारता. खूब फावटी आमी पयलें की मागीर मडगांव बाजारांत ह्यो लॉटरी विकपाक आसता, मागीर त्यो 400च्यो 600 करून लोक विकता. लास्ट जेन्ना पावले ते एक होर्डिंग करून दवरता. खुबशे जाण मास बूक घेवन वता आनी मागीर म्हाजे कडेन लॉटरी आसा 400ची, तुका हांव 800 दिता अशें म्हणून. तशें एवॉयड करपा खातीर तुमी कितें केल्लें आसा? ना आमचे मंडळाचे अथवा हांगा तसो प्रकार जायना. हां आतां दुसरे कडेन खंय जाता जाल्यार आमकां कांय खबर ना, पूण आमी तो चडांत चड एवॉयड करपाचो आमी प्रयत्न करतात. सो कितले बूक दिवप हाजें कितें लिमीट आसा? बल्क कशें कोणाकच दिना. एकदम तूं 25 बूक व्हर 20 बूक व्हर, आमगे खप्पा जाय म्हणटा तशें आमी दिना कोणाक. हां ओके. सो मनशाक जाय तितलेंच दिता. हय म्हणजे तो हांवें जाय जाल्यार 50 बूक, म्हाका जाय जाल्यार 50 व्हरपाचे. फाल्यां रुपेश बाजारांत घेवन बसपाक ना. ओके. तें क्लॅरिटी. कारण खुबशे फावटी आमी पळयता की मागीर तें पुस्तक म्हणजे फायदो दुसऱ्याकच वता. कारण हांगा हे 400 रुपया आमी देवा खातीर म्हणून दिता. सो 800 रुपयांक भितर 400 रुपया देवाक पावता आनी 400 रुपया कोण तरी वेगळोच फायदो घेवन वता. आमची कितें चडशी लोकां मेरेन पावचे आमची लॉटरी अशें म्हणून मॅक्झिमम लोकांक. नाल्यार रोखडेच काबार जाल्यो आनी तो अर्द्या मेळना अशें जावपाक म्हणून आमी सगळ्यांक ह्या वर्सा आमी त्या भायर आमी पणजेय दवरल्या ह्या लॉटरी, मडगांवय दवरल्या. साई ऑप्टिशन थंय खंय लॉटरी मेळटा त्यो मातश्यो सांगता? साई ऑप्टिशनान दवरल्या साई ऑप्टिशन पणजे.
पणजे आझाद मैदानाक तेकून आसा पळय ते. आझाद मैदानाकडे हय, तो थंय तो. ते लॉटरी प्रमुख आसा. त्या भायर मडगांव दवरल्या. मडगांव खंय फिश ऑन डिश रेस्टॉरंट आसा आमचें फिश ऑन डिश. माणावले आसा ना सारके एड्रेस सांग लोकांक माणावले पावपाक. मारिया हॉला कडेन फिश ऑन डिश रेस्टॉरंट आसा थंय अवेलेबल आसा आनी थंय रातचे 12 पासून तुमकां मेळटा तुमकां लॉटरी हय सो मडगांव आसा पणजे आसा म्हणजे मडगांव आसा पणजे आसा सावड्डें. म्हागेलें रेस्टॉरंट सो आमी तें थंयच दवरिल्लें आसा आतां तुजें रेस्टॉरंट म्हजेंच रेस्टॉरंट एडूय जाली रे माडावले पावले जाल्यार फिश ऑन डिशान वचून तुमी जेवन येवपाचें. पयलीं नाल्ल नॉर्थाच्या लोकांक स्पेशल हांगा येवन काडचें पडटालें न्ही, हय. त्या खातीर तशें केलें आमी. आनी कितें जाता कारवारचे जितले लोक आसा काणकोणचे जितले लोक आसा ते बाणावले येतात लॉटरी काडपाक. तशेंच पयरूं कितें जालें एकटो कारवारचो आयिल्लो तेणें 20 बूक घेवन गेलो तो आनी ताका तितूंतली 2 गाडयो 4 व्हिलर लागल्यो ताका. सो तो ओनूय बी आयलो तो आतां 10 बूक घेवन गेल्लो आसा आनी आतां परत म्हाका फोन केला आपूण आयतारा फुडल्या आनीक म्हाका 10 बूक जाय आपूण व्हरपा येता म्हणून. आतां इंटरस्टेट रजिस्ट्रेशन आसा पळय न्ही तेका प्रॉब्लेम जायना तुमकां. हय कितें आसा आमी जे टॅक्स आनी हे जे पयशे भरता ते आमी गोंयचे प्रमाणे आसा म्हळ्यार गोंया आरटीओ जे लागता ते. लास्ट इयर ती क्रेटा लागिल्ली आमची कारवार लागिल्ली सो ताका आमी कितें केलें जें गोंयचें कितें आसा तें केलें पयलें ताणें आपण बेर केलें कित्याक ते कर्नाटका बी मातशी माहीत आसा रोड टॅक्स बी. पूण साहेबाक मागीर थंय आरटीओन वचचें पडटलें तांकां करून दिवपाक. ना ताका आमी सगळे पेपर करून दिता हांगा टोटल सगळे पेपर करून दिता. हांगच्यान जे कितें ट्रान्सफर जे करपाक जे कितें लागता तो सगळो प्रोसिजर करून दिता. ताजे स्टेटीक मागीर ताणें करपाचें फुडलो procedure. तुमी कारवार ना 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 रजिस्ट्रेशन जाता. ओके सो देव बरें करूं तुमी वेळ दिलो म्हणून. एक्चुअली आज बिझी डे तांचो पण रिक्वेस्ट केलो की मातशें रावा म्हजे बरोबर पासय कारण लॉटरी गणेश चतुर्थीच्या पयलीं जे एक्सायटमेंट आसा तुमकां कितें सांगपा जाय आनी. ह्या वर्सा मंडळान आमी पयलीं जागो घेतलेलो हांगा मंडप बांदलो. आतां आमी जे गणपती पुजता तोय जागो आमी घेतलेलो आसा थंय. सो आतां परमनंट तुमचो हक्काचो जागो हय हय ओके ह्या आनी वर्सा प्रॉपर शेड बांदपाचें. बांदतले. सो फुडल्या वर्सा पासय आमी प्रॉपर शेडीन आनी गाडयो बी थंयच डिस्प्ले करपाक मेळटल्यो तुमकां न्ही ते वटेनूच डिस्प्ले करपाक मेळटल्यो रस्त्याचे वटेन नाका अशें. प्लस हे हॉलाचें काम चालू करता आमी ऑलरेडी इंटेरियर डिझायन बी येवन पळोवन गेला तो आपलो रिपोर्ट दितलो. सो एक वर्सान बी तुमकां फूल काय पलट जावन मेळटलें फूल AC मेळटलो सगळें भायर बी सगळें चेंज टोटल चेंज जातलें. टोटल चेंज. सो तुमी लॉटरी घेतली जाल्यार पयशे वेस्ट जायना ते सारक्याच कामां खातीर लागता आनी ते स्मशानभुमीचेय ते पळोवणी करता. स्मशानभुमी तेंच्या अंडर मेंटेनन्साक आसता सावड्डेची स्मशानभूमी हिंदू स्मशानभूमी. सो खुबशे जाणांक दिसता की लॉटरी फक्त गाडये खातीर घेवप अशें न्ही. गाडी लागली जाल्यार नशीब लॉटरी हेजे खातीर घेवप की जाका लागून बाकीची जी समाजाची कामां आसा ती जाता. हांगा एक हॉल जालो दुसरे कडेन आनी एक हॉल जालो म्हणजे एक शेड जावन थंय एटलीस्ट स्ट्रक्चर थंय रेडी जालो की कोणाकूय काम थंय कामाक मेळटलें एक परमनंट स्ट्रक्चर. आनी सगळ्यांत म्हत्वाचें म्हटल्यार स्मशानभुमीची जी कारण खंयची स्मशानभुमी चलोवप आमी हेजे पयलीं हिंदू स्मशानभुमी हाजो हें केल्लो तेन्ना कळटालें की ती स्मशानभुमी चलोवप हें कितलें इम्पॉर्टंट काम आसा आनी कितलें पवित्र काम आसा. सो तेज्याय कामाक ते हातभार लायतात. तुमी पळयतात पासय ही खाशेली कार्यावळ ऑन युअर फेवरेट चॅनल गोवा न्यूज हब आनी बिफोर दॅट आय एम थँकिंग एवरी वन जे हांगा ते टायम काडून आयले. कीप वॉचिंग गोवा न्यूज. अरे उस प्लान का क्या हुआ? इस वीकेंड पे चले क्या? गाइस हिमाचल और केरला? नहीं यार इट्स टू कोल्ड. तो फिर गोवा चले क्या? ओके लेट्स गो फॉर इट. डन डन. डन. फ्लाइट टिकट्स तो बुक हो गई है पर वहाँ घूमेंगे कैसे? रेंट कार बुक करें? ओके. ओके. अरे यार ये तो बहुत एक्सपेंसिव है. अरे हाँ. गोवा है यार बाइक ले लेते हैं. ओके. भैया हमें रेंट बाइक देखना है कुछ नया पावरफुल स्टाइलिश. कितना दिन के लिए चाहिए? 2 दिन के लिए. तो ये वाला लीजिए होंडा का डिओ 125. ओह नाइस. The all-new Honda Dio 125. Bold design, powerful 125cc performance, and smooth rides made for Goa.
रेंट कार नहीं लिया वो बेस्ट डिसीजन था। बहुत ही कंफर्टेबल राइड थी और काफी स्टाइलिश भी है। और हैंडलिंग भी स्मूथ है। ऑल्सो इट वॉज अ ग्रेट फन। Yes. Honda Dio 125. Rent it, ride it, live Goa.